14 जून म्हजो मित्र बाब विजय सरदेसाय हाचो वाडदिवस. ह्या मंगल समयाचेर हांव तांकां वाडदिवसाची मनाकाळजांतल्यान शुभेच्छा दिता. विजय हाका हांव जाले जवळ 15 वर्सां वळखता. तो म्हजो एक जवळचो मित्र. राजकारणान आयिल्ल्या मागीर म्हजो ताचे कडेन खूब लागींचो संबंद आयला. जरी आमचे पयलींची पिढी एकामेकाक वळखताल्यो, विजय हो हांव एक गोंयकार, नीज गोंयकार म्हणून वळखता. गोंयकाराचें एक स्वप्न, एक आदर्श गोंय हो हावेस पूर्ण करपाक विजय हो सदांच खटपट करता. गोंयची कला जावं, संस्कृती जावं, गोंयचें जेवण जावं, किंवा गोंयचे जे आमचे कृषी म्हण किंवा बाकीचे उद्योग जावं, हांकां विजयाचो सदांच पाठिंबो आसता. आनी तो गोंयकारपण जपपाक सदांच तांचो पूर्ण प्रयत्न आसता. ह्या अवसराचेर हांव परतून एकदां म्हजो मित्र बाब विजय हांकां देवा लागीं मागता की तांकां उदंड आयुश्य आरोग्य दिवं आनी गोंयची आनी गोंयकाराची सेवा करपाक तांकां राजकारणांतल्यान जावं किंवा समाज सेवेंतल्यान जावं, सत्तेर आसतना जावं किंवा विरोधी पक्ष नेते म्हणून जावं,